एस्राच्या पुस्तकाची सुरवात. सायरस पेर्सियाच्या राजाच्या पयल्या वर्साक जेरेमियाचे तोंडी सर्वेस्पर उलयलो तें उतर पाळचे खातीर सर्वेस्परान पेर्सियाच्या राजा सायरसाच्या मनाक स्फूर्ती दिली. तेन्ना ताणें आपल्या आख्या राज्यांत अशें परगट केलें आनी तोखत्यांचेर मारून प्रोसीत करूंक लायलें. सायरस पेर्सियाचो राजा अशें परगट करता. सर्वेस्परान सर्गीच्या देवान प्रितमेबेले सगळीं राज्यां म्हजे आदीं केल्यांत. जेरुसलेमाच्या शारांत जुदाच्या प्रांतांत आपणाच्या मानाक एक मंदीर बांदूंक ताणें म्हाका हुकूम घाला. जो कोण तुमचे मोदें ताचे आख्या पोरजेचो ताचो देव ताची सोबे आसूं. ताणें जुदिया प्रांतांत जेरुसल्याक वचचें आनी थंय सर्वेस्पराक इस्रायलाच्या देवाक एक मंदीर बांदचें. तोच तो जेरुसल्यांत आसा तो देव. आनी जिवी उरतलेल्या जोण एकल्याक खंयसरूय तूं रावूं त्या गांवच्या लोकांन रुपे आनी भांगार, माल आनी गोरवां तशें आपखुशेन हेर देणे दिवन जेरुसलेम आसतल्या देवाक मंदीर बांदूंक ताका आदार दिवचो. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो सबाब जातलो. आमचे खातीर सर्वेस्परान व्हड व्हड अजापां केली. सियोनाच्या गुलामाक सर्वेस्परान परतून हाडले तेन्ना आमकां पयलें तें सोंपोनशें दिसलें. तेन्ना खुशालकायेन आसलीं आमचीं तोंडां आनी आमच्या ओंठांतलीं एक सारकीं सुटलीं गितां. सबाब आमचे खातीर सर्वेस्परान व्हड व्हड अजापां केली. ओन भावार्थी लेगून म्हणूंक लागले, कसलीं कसलीं अजापां सर्वेस्परान तांचे खातीर केली नात. होय, व्हड व्हड अजापां सर्वेस्परान आमचे खातीर केली आनी आमची काळजां संतोशान मुरगटली. सबाब आमचे खातीर सर्वेस्परान व्हड व्हड अजापां केली. जशे नेगेबांत उदकाचे लोट नव्यान व्हांवतात तशेंच आमच्या गुलामांक परतून हाड सर्वेस्परा. रोटण्या दुकानी वमतात तीं गायनां गावून करतात लुवणी. सबाब आमचे खातीर सर्वेस्परान व्हड व्हड अजापां केली. वेता वेता दुकां बरी चोरलीं हातांत घेवन वमचें बी. येता येता गितां गावून आयलीं माथ्यार मारून कोणसाचें बरें. सबाब आमचे खातीर सर्वेस्परान व्हड व्हड अजापां केली. Sorvesporak, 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 sorvesporak. तुमचे उजवाड मनशा मुखार पळसोळून दी. तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन सर्गार आसत्या तुमच्या बापाक सगळीं वाखाणूंक पावूं. Sorvesporak, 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 लूका पोरमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. पूण ती पेटून कोणूच ती एके पायले पोंदाक लिपयना वो बाजी तोळा दवरिना. पूण भितर येता तितल्यांनी उजवाड पळोवचे खातीर ती एका पेडार दवरतात. कित्याक शेकी उक्तें जावचें ना तसलें आतां कांयच ना लिपलोलें. न्हय म्हूण
खोलचें ना वो उजवाडा येवचें ना तसलें आतां कांयच ना गुपीत. म्हणटूच तुमी कशें आयकतात ते विशीं चोत्राय दवरात, कित्याक आसा तांकां देव ओदुकी दितलो आनी ना तेंचे लागचें जें आसा म्हूण तीं समजतात तेंय देव काडून घेतलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाखाणणी तुका क्रिस्ता. नियाळ आसा तांकां देव ओदुकूय दितलो. नियाळा कादार म्हजे इश्टिणीचो शापाय तिका 8वेच तरेचो बर्थडे गिफ्ट दिता. ताचेर बरयलेलें आसलें, हाचो उजवाड केन्नाच पालूंक दिवं नाका. ताच्या मरणा उपरांत तें हो गिफ्ट उगडटा. पळयल्यार एक दिवो तातूंत आसता. शेपायचे मानाक तो दिवो पेटोवन जंगलाचेर कुशीक दवरता. एक दीस त्या वाठारांतली बिजली वेता आनी सगळोच काळोख जाता. एक यात्रेकार हे दिव्याचे उजवाडान आपली वाट चलोन थंय येवन आसरो घेता. दिव्याचो उजवाड व्हडलो फुलेर न्हय जाल्यार पासून दुसऱ्यांक फायद्याचो जावंक शकता. जेजू म्हणटा, हांव संवसाराचो उजवाड. बागीवन मातयो बरयता, कुडीचो दिवो दोळो. म्हणटोच तुजो दोळो निवळ आसत जाल्यार सगळोय तुजी कूड उजवाडीत जातली. आमचे दोळे त्या इश्टिणीच्या दिव्या भाशेन जावंक गरजेचे. आमच्या दोळ्यांनी घोडये व्हडल्यो वस्तू, विजमितां, मिलाग्री वा देवाक पळोवंक शकनात. पूण जांचेर आमचे दोळे पडटात ताणें आमच्या आशिल्ल्या देवपण पळोवन आनी भोगूंक गरजेचें. काळोखांत गरीबसाणी आनी गरजेक आसलेल्यांनी आमचे वरवीं वाट चलूंक आनी देवाक भोगूंक ओदीक फायद्याचें. तर आयज आमचो थाराव जावन दी, जेजूचेर बावाट दवरून दुसऱ्यांक आमचें जिवीत उजवाडाचे फळार जावन वाट दाखोवंक वावुरया.